इजाइया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. काळोखांत चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. मोरणाचे सावळेच्या देशांत रावतेल्यांचेर एक उजवाड फांकलो. तुवें तांचो आनंद वाडयलोय, तांचो संतोष चडयलोय. लुवण्यांच्या समयार संतोषतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना उल्हासतात, तशें ती तुजे मुखार आनंद बरयत जातात. कित्याक मिदियानांच्या दिसा तुवें केल्लें तशें तांचे भराचे झू, तांच्या खांदा वयले लांकूड, तांचेर जुलूम करतल्यांचो दांडो तुवें मोडून उडयली. धरणीर जणजणतली सगळी फायंतना आनी रक्तांत लोलयली वस्त्रां लासून वेताली आनी उज्याचो ग्रास जाताली. कित्याक एक बाळक आमकां जल्माला, एक पूत आमकां दिला. ताच्या खांदार अधिकार घाला आनी ताका हें नांव दवरलां, विस्मीत बूद दिनार, पदवेदार देव, सासणीक बाप, शांतीचो कुंवर. ताचो अधिकार वाडत वेतालो आनी ताच्या राजांत सदांकाल शांती आसतली. दाविदाच्या शिंवासनार बसून तो आपले राज चलयतलो. आतां तावन निते काळी न्याय नितीन आनी प्रामाणीकपणान ते राज तो थीर करतलो आनी सांबाळटलो. धडबारांचो सर्वेस्पोर आपल्या मोगाच्या बळान हें सगळें करतलो. देवाचे उतार हे. सामातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. जेजू परत्यान लोकां लागीं ओपारींनी उलयलो. सर्गीचे राज्य अशें म्हणयत, एक रायान आपल्या पुताच्या लग्नाक एक वरा जेवान दिलें. जांकां वोवळीक सांगलेली तांकां आपोवन हाडूंक म्हूण आपल्या साकरांक ताणें धाडलें, पूण ते येवंक आयकले नात. जेवणाक आपयल्या सशे परत्यान दुसऱ्या साकरांक धाडन ताणें सांगयलें, म्हजें जेवण तयार जालां, म्हजे फाडे आनी पुश्टी जानवरां मारल्यांत, सकळी आयतें जालां, लग्नाच्या उत्सवाक येया. पूण कांय गन्ने करिनासतना ते आपापल्या कामाक चलताच रावले. एकलो आपल्या शेताक गेलो, दुसरो आपले आंगडी गेलो. हेरांनी साकरांक धरले आनी तांचे विकलाप करून तांकां जिविशी मारले. ही खबर आयकून राय रागान पेटलो आनी आपली सैना धाडन त्या कुणीघरांचो ताणें संहार केलो आनी तांचे शहर भस्मून सोडलें. उपरांत ताणें आपल्या साकरांक आपोवन म्हळें, वरा जेवण तयार आसा खरें, पूण आपयल्या वोवळ्यांक तें फावना जालें. देखून वसा तुमी राज रस्त्यांनी आनी जितले तुमकां मेळटात तितल्यांकी लग्न उत्सवाक आपोवन हाडा. अशें ताचे साकर वाटांनी गेले आनी मेळलेल्या सोमेस्तांक, बऱ्यांकी खोट्यांकी तांणी जमो केले आनी लग्नाचो माटोव सैऱ्यांनी भरलो. सैऱ्यांक पळोवंक राय माटवाक आयलो आनी थंय लग्नाची न्हेसोन नेसानातलेल्या एकल्याक ताणें देखलो. रायान ताचे लागीं विचारलें, इश्टा, लग्नाची न्हेसोन नासतना कसो तूं हांगा भितर सरलोय? पूण ताणें जाप काडली ना. तवळ रायान साकरांक सांगलें, ताचे हात पाय बांदून ताका भायल्या काळोखांत उडया. थंय जातालें रडणें आनी दांत किर्लोनी. कित्याक आपयल्ले साबार आसात पूण विंचून काडले थोडेच. देवाचे उतार हे.